Sorvespora, Ekleas Deva, Sachna, Sachna, Noman Tuka. Sorvespora, Ekleas Deva, Sachna, Sachna, Noman Tuka. Tumbo vorto, tumbo dvidar, tuci moima, soglian fanta. Tumbo vorto, tumbo dvidar, tuci moima, soglian fanta. Sorvespora, Ekleas Deva, Sachna, Sachna, Noman Tuka. Sorvespora, Ekleas Deva, Sachna, Sachna, Noman Tuka. Mola pritum, ako sosar, sogli rosna, tucic Deva. Mola pritum, ako sosar, sogli rosna, tucic Deva. Sorvespora, Ekleas Deva, Sachna, Sachna, Noman Tuka. Sorvespora, Ekleas Deva, Sachna, Sachna, Noman Tuka. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आमच्या सोब्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, बापान हो संवसार रचला आनी ह्या रचने वयर मनशाक अधिकार दिलो. जे पोरी आपणे मनशां ताय अपुरबाय दाखयल्या, तेच पोरी आतां मनशानूय रचनेताय तीच अपुरबाय दाखोळ करची हें मन ताचें जालें. ह्या आधुनीक संवसारांत आयज मनीस दुडवाचे आशेन भरून ही देवान दिल्ली रचना विकूंक तयार जाला. आमच्या जाणट्यांनी आमकां दवरलेली गिरेस्तकाय सांबाळचे सुवातेर आमी ती निसणटणांक पावंक फुडें सरल्या. हे परिस्थितीन गरज आसा की आमी सगल्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी ही रचना देवाचे एक केरीत देणें आमकां हें सत आमी वळखून घेवंक आनी आमी जाता ते भाशेन ताचो परमस करूंक. अशें करतना जेजूक आमचे सांगाता घेवन आमी एकसुरी नात, कित्याक तोच आमकां एका नव्या बरवाशाचें भरता म्हूण ओळखून मिसाचे भेटेंतल्यान बापाचो आदार आमकां मागुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जाणट्यांनी जरी ती नेणार हाडली तरी आसतना हें दायज ताणें आमकां आज सांबाळून दवरलां. नैसर्ग ताणें आज आमकां सांबाळून दवरला. पूण आज आमी शिकलेलीं मनशां इस्कॉलाक गेल्यांत झाडांचो पेडांचो अर्थ जाणो, उदकाची गरज आमी जाणो, वाऱ्याची गरज आमी जाणो, शिकल्यांत आमी सगळे. तरी आसतना आमी बेसार मायेन बेजबाबदारेन आमी नैसर्गाक दुखयला, नैसर्ग मेळो केला, नैसर्गाक आमी वायट हाडलां. आमची ग्रेस्तकायेक लागून सगळ्या पातकांची दूख धरून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया. हांव पातखी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून थोन उचारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोत बागेवन सदांच सांगवार मरे सगल्या देवतांक आनी भक्तांक
आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, तुवें बासायलोल्या सरवंडाराक बऱ्या कोरण्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमची काळजां सदां जागी दवर. अशें ताच्या सांगाता सुर्गेच्या राजांत सासणें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवळ चोयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या पर्वतार दोलबारांचो सर्वेस्पोर सगल्या पोरसांक बऱ्या जिन्सांचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो. सामार बामार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी घालून काडलोलो तरेचो सोरो. त्या पर्वतार सगळ्या लोकांचेर पडलोलो आसा तो दुखीचो पडदो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांगरून दवरता ते मरणाचें चेदोर पिंजतलो. सासणांक मरणाचो भस्म करतलो आनी सगळ्या पोल्यांचेर दुखां व्हांवतात तीं दोनी सर्वेस्पोर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वेचेर आपले पोरजेची लॉज तो पयस करतलो, कित्याक सर्वेस्परान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटली, पळयात हो आमचो देव. आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सर्वेस्पोर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलोलो. ताणी आमची सोडवण केली देखून खुशालकायेचे उल्हास सोडटा आनी संतोश भरीत जाता. सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचें उतोरें. देवाचें वडोपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. पांचवी चार तुजीं चोरवणां तुंय म्हाका विसवतून दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय. तुंय म्हज्या आत्म्यांक जीव बोदताय. मान राखून तुज्या नांवांचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. काळोखान खोड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. अजाप जावन दुस्मान पळयतात. रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण कुरपा दिसान दीस घोसघोशीत म्हजेर देंवतलीं. देवदाना तुज्या मोगाची. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें. ओर्चीत गोर म्हज्या देवाचें. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. सगळीं उबी रावया. पोळे आपले पोजेची सोडवण करूंक सोमी येता. ताका मेळूंक तयार आसात तीं सोदोव.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सगळी Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं माथेवा पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू गालेच्या दोंगराच्या देगेच्यान गेलो आनी दोंगरार चडून थंय बसलो आनी लोकांची उरपोवची थोंट्यांक कोयद्यांक कुड्ड्यांक मोन्यांक आनी एरा वायटाकारांक बराबर हाडून ताचे सरशी आयल्यो आनी ताच्या पांयां लागीं ताणें तांकां दवरलीं आनी तांकां सगल्यांक ताणें बोरीं केलीं मोनी उलयतात कोड फुटलोलीं धोंड जातात थोंटी चलतात कुड्ड्यांक नोदोर येता म्हूण पळोवन लोक अजाप जालो आनी इस्रायलाच्या देवाक पोरकोणूंक लागलो आनी जेजून आपल्या शिसां लागीं आपोवन म्हणलें म्हाका ह्या लोकांचे चुरचुरे दिसतात आज 3 दीस जाले म्हजे बराबर आसात आनी जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच ना उपाशी ताका धाडूंक म्हाका खुशी ना वेतनां वाटेर तीं पडूंक आसात शिसान ताका म्हणलें तर 100 सुवातेर इतल्या लोकांक जेवण दिवंक पावोशें आमचे कडेन उणें खंय आसतलें जेजून तांकां विचारलें तुमचे लागीं कितले उणे आसात ताणें सांगलें 7 आनी थोडी धाकट्यो मासल्यो तेन्ना ताणें लोकांक जमनीर बसूंक लायलो आनी 7 उणे आनी मासली आपल्या हातांत घेतली देवाक दिनवासून ती मोडली आनी आपल्या शिसांक दिली आनी शिसांनी ती लोकांक वांटली सगळीं दादोशी जालीं आनी उरलेले कुडके 7 कोरणभर ताणें एकठांय केले जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकानी तुका क्रिस्ता मोगाच्या बाबा भयणो आयचो विशय देवाचे रोचणेचे राखणदार आनी सेवक आमी देवाची रोचना ही आमच्या दोळे मुखार हाडटना झाडां पेडां दोंगर दर्या न्हंयो झोरी हे सगळे आमच्या दोळ्या मुखार येता हातून म्हणी येता हातून सगल्यांनी पयलो आंकडो जोडटा गोंयचें शार कित्याक ह्यो वस्तू दादोसकायेन आनी ओडे उर्बेन आनी उमेदीन आमी तांचो लाभ घेता आमकां व्हडपण भोगता गोंयकार म्हणूंक पूण मोगाच्या भाव भयणो देवाची रोचना ती आनी देवाचे रोचनेन ह्यो वस्तू मनशाक जावन आसा जेवण मनशाक जावन आसा आसरो मनशाक जावन आसा भलायकी ह्या बसत ह्यो वस्तू आमकां भलायकी हाडटलींत वेळेर वच न्हांवपाक भलायकी जोरीशी वच न्हांवपाक उदक पिवंक भलायकी वाऱ्याक वच दोंगरार भलायकी न्हंयांनी जिवे जिवे नुस्तें खा भलायकी मोगाच्या भाव भयणो केद भाशेन देवाची रोचना देवा रोचल्यांत मनशाचें उदारपोसण करूंक मनशाचें बरेपण हाडूंक पूण मोगाच्या भाव भयणो कोठा आमचें ही देवाची रोचना देवान आमकां गोंयकारांक इतली सोबीत सुनो दिल्ली पळय ती ह्या फुडें उत्तेली ह्या फुडें जो लाभ आमकां मेळटलो हो मोठो प्रश्न आमकां आज हांवें पळयता हें सांबाळूंक गोंयकार झगडटा दोंगरा खातीर उदका खातीर
झाडां खातीर झगडटा. कित्याक व्हडले व्हडले मनीस, ग्रेस्त मनीस सजमतात. आमच्या पांयचें बेंस तें जाय तशें वापरूं येता. आमी तांकां अधिकार दिला दिसता तांकां. आनी हे भाशेन आमी पळयता न्हंयो विकतात, दोंगर कातोत्तात निमतां सुदारपाच्या नांवान. असलें सुदारप गोंयां पाड घालतलें आमकां जाय काय हो प्रश्न. मोगाच्या बाबा भयणो, हें सुदारप असलें आमकां नाका. हाका लागून आमी झगडटा. झगडटल्यांक भोव थोडी सांगात दिता, जांकां देवाची रचना कितें पळय ती जाणा पळय ती सांगात दिता. आनी थोडी नैसर्गाक आनी झगडटल्यांक पिशी म्हणटा. ह्या आमी हाका पिशी म्हणटा. हें उतर आयकूंक म्हाका दूख लागता. कित्या खातीर? पुर्वज उरूंक ना. जे नेणार आसतना ताणें ह्या सोबीत सुंदर गोंयक राखलें आनी सांबाळलें. पूण आमी शिकल्या उपरांत, इस्कॉलाक गेल्या उपरांत आनी दर एके वस्तूचो देवाच्या रचनेचो अर्थ, सोजमणी आनी फायदो जाणून जाल्या उपरांत तरी पूण आमी फुडें सरता ताचें निसंटण करूंक, पाड घालूंक. आनी शिकलेलीं मनशां हें सुदारप आडायता. असलें झाडां कातून नाका, दोंगर कातून नाका, हांकां पिशी म्हणटात. शिकून ब्रूत. आमी जावन तरणाटीं पयलीं जावंक जाय. फुडें सरूंक आनी निशेध मारूंक असल्या वायटाचेर. असलो नैसर्ग मेडचो ना. झाडां कातरूंक सोंपी ब्लेड घेवन खर्र कातल्लें, पूण बिल्डिंगां मोडूंक ढा वरांची वरां दिसान दीस कॉन्क्रीट फोडचें पडटा. तें आमी बांदूंक सोदता कॉन्क्रिटाची जोंगलां. आनी झाडां जी सोंपी पळय ती देवाची कातरूंक सोदता. पूण देवाचे रचनेक आमकां मान दिवंक आयचो विशय आपयता. आनी दुसरे सुवातेर ताचे राखणदार जावंक आपयता. जशें म्हणटालो हांव, जायतो लोक निशेध मात्ता ह्या वायटाचेर. हांकां आमच्या सांगाताची गरज. हांकां आमच्या सांगाताची गरज. आमी आमच्या भारत देशांत जायतो परको लोक आयलो. ब्रिटीश, पुर्तुगेज, तांकां आमी म्हटलें ते आमच्या गांवांत आयला. आमची गिरेस्तकाय तांच्या गांवांत व्हरूंक ह्या पासून तांकां आमी धाडायले. पूण आमची आतांची गिरेस्तकाय पुर्तुगालाक आनी इंग्लंडाक वचना. आमची गिरेस्तकाय आमच्या गोंयच्या घरांनी वता. कित्याक विकतात ते? ही गिरेस्तकायेन अदीक ग्रेस्त जावपाक. ही गिरेस्तकाय आमच्या घरांनी वता आनी थोडेच ग्रेस्त जातात. म्हणटच मोगाच्या भाव भयणो, आमकां राखणदार नेमल्यात. म्हणटच आमचो दर्जो सांबाळूंक सरकारान आनी सगळ्या मनशांनी जाणून जावंक जाय. आनी थोडे फावटी आमचो दर्जो सांबाळपाक आमकां रस्त्यांचेर येवचें पडटा, बोब मारची पडटा. हे जावन आसा आमच्या मांडावडीची असोक्ताय. मोगाच्या बाबा भयणो, हो विशय सोजमूक वावरुया. तिसरो विशयांतलें उतर जावन आसा, आमी सेवक जावंक ह्या नैसर्गाचे देवाचे रचने सेवक जावंक आमकां देवान आपयल्यात. सेवक म्हळ्यार कितें? ताची सेवा करूंक, न्हय फकत सांबाळूंक, पूण आनीक हाजेर वयर उत्पन्न करूंक आनी तें वाडोवंक आनी चलोवंक. सेवक जावंक देवान आमकां आपयल्या. मोगाच्या भाव भयणो, हें झाड पळयता आमच्या दोळे आहा पळय तें केदें व्हडलें. कितलीं वर्सां जालीं आसतलीं हें जावपाक. हें झाड जायते फावटी म्हाका कपेलान हांव झाड लायतना लोक म्हणटा, फादर तूं नाल्ल हातोलय ताजे? हांव म्हणटा, हांव सेल्फीश न्हय, हांवें लावंक जाय आनी हांवेंच खावंक जाय. कित्याक म्हजो शापाय म्हणटालो, आमी लायता पळय तें म्हज्या भुरग्यांनी नातरांनी पोंतरांनी खावंक जाय. आज पोरजा सेल्फीश जायत गेल्या. जाता तितलीं झाडां धाकटीं, डुअफ धाकटीं, गारफां हांवें लावंक जाय, हांवेंच खावंक जाय. पूण आमी झाडां कातोत्ता पळय तीं वर्सांची मोठी झाडां, ते एका रातीन जायना, एका वर्सान 2 वर्सां जायना.
आमी आमच्या वाटाबेसांनी झाडां लावया, झाडांचें उत्पन्न करुया, उत्ता तसलीं झाडां, व्हडलीं आतां तसलीं झाडां लावया आनी आमचो निसर्ग अदीक हिरवो करूंक वावरुया. आनी जे झाडां कातरपाचे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स गोंया येवचे आसात, रेल्वे लायन, लायटीच्यो लायनी, बिचीचेर व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स, शेतांनी आनी आमी हाजे निशेध मारया आनी तांचे पासून मागया. जे कोण हे भाशेन कोत्ता पळय तांकां तांची मनां उजवाडावून देवान ह्या नैसर्गाचो अर्थ तांच्या मनान घाल्या प्रमाण. मोगाच्या भाऊ भयणो, सोंपयतना फाटल्या दिसांनी कोवीड जेन्ना जालें पळय तेन्ना सोजमपाक नैसर्गाचो अर्थ तेन्ना एक बोबाळ पडलो, ऑक्सिजन उणो जालो, हाका लागून जायतो लोक मेलो. हाका लागून जाय जाणी म्हटलें ऑक्सिजनच्यो फॅक्टरी घालया, फॅक्टरी ऑक्सिजन प्रोड्यूस करपाक फॅक्टरी घालया. गरज त्या वक्तार फोर्सान दिवपाक, पूण हें आमी चिंतूंक जाय, वर्से सगळे दीस आमी ऑक्सिजन घेता, खंयची फॅक्टरी घाल्या, खंयची फॅक्टरी ती, सद्दां ऑक्सिजन घेता आमी, खंयची फॅक्टरी, झाड फॅक्टरी जे कार्बन डायऑक्सायड भितर घेता, मेळी हवा आनी ऑक्सिजन आमकां दिता, ही फॅक्टरी देवाची. म्हणटच पळयात, आमचे फॅक्टरीक लायट लागता, उदक लागता, जागो लागता, बिल्डिंगां लागता, पूण देवाची फॅक्टरी कितें सोंपी आनी ही आमी तांकां वालोर दिना, कातरता. म्हणटच मोगाच्या भाव भयणो, आज आमी पळयता पयल्या वाचपान आनी शुभ वर्तमानान जेवणाची खबर केल्या, देवाच्या मोगाची खबर केल्या, जाच्यान देवान आमकां सगळे फावो केला. म्हणटच हें जेवण जें आमी जेवता पळय तें निसर्गाचें जावन दी आमकां वखद, झाड्या पाल्याचें वखद म्हणटा आमी ते भाशेन जावन दी आमकां वखद आमची भलायकी सांबाळूंक. नाजाल्यार ही जेवणां जें वारें आमी घेता पळय तातूंत आमी पिडेस्त जातल्या, दुयेंसां वाडटल्या. म्हणटच आयचो विशय मनान धरून देवाचे रोसणेचे राखणदार आनी सेवक जावंक जेजू आमचेशी तूं राव, आमची मनां उजवाडाय, आमच्या फुडाऱ्यांची मनां उजवाडाय आनी जे तुवें आमकां हें गोंय दिलां सोबीत सुंदर, तें सोबीत सुंदर सांबाळूंक आमकां बुडवंत कर. त्याच बरोबर एकूच घडणी बागेवन फ्रांस शावेर मानापाट गांवांत 2 वर्सां धोलीन रावलेलो, दर्या कुशीक धोलीन रावलेलो आनी नैसर्गाचो जायतो अणभव घेतलो. हे भाशेन आमी कडेन घरान रावता खरी, पूण आत मेळे करूंक नैसर्गा खातीर देवान दिल्ले मातये खातीर आत मेळे करूंक, झाडांक आदबोड घालूंक, उदक घालूंक आमी आयती जावया. उबी रावया आनी ह्या वेळार आमची मागणी आनी आमच्यो गोरसो बापा मुखार घालुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी, यादनिकांनी तशेंच मोटवाशांनी लावदातो सी हाचे शिकवणे प्रमाणे आख्खी रचना आमचें सोमेस्तांचें घर आनी ताचो सांबाळ करूंक दर एकल्याची एक व्हड जबाबदारी. हें सोत वळखूंक आनी पोरशेकी शिकोवन दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. उदरगतीच्या नांवान आयज आमचें राजकारण चलयतल्यांनी रचनेचेर वायट घडटा ताचेर निशेध मारूंक आनी आपलो खासगी फायदो पडे नासतना सोमेस्तांचें बरेपण चिंतून आपलो वावर करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आयज मनीस दुडवांचे आशेन बरोवन आपलें घरदार जावं भाटां बेसां विकूंक तयार आसात. आमच्या पुर्वजांनी आमकां दवरलेली रचनेची गिरेस्तकाय आमी सगल्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी
सांबाळूंक तांची जबाबदारी हें सगळ्यांनी वळखूंक आनी ताचे पासत वावरूंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आमची तरणाटीं आयज खुशालकायेन भोवंक जायतें कितें करतात, पूण जेजूक इल्लो वेळ दिवंक खंय तरी चुकतात आनी हाकाच लागून जायते पावटी जिवितांत सांडटात. जेजूक आपल्या जिवितांत येवकार दिवन आमचेशी राव म्हूण ताका विनंती करून बरेपण आपणावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आयज जायतीं जाणां रचनेचीं राखणदारां जावन भ्रश्टाचार, अनीत आनी वायट दिसता तें नपयत करूंक वावुरतात. असल्या भावां भयणांक देवा बापान कुरपेन भरूंक आनी ह्या तांच्या बऱ्या वावरांत तांकां दुसऱ्यांचो आदार मेळून जोयत फावो जावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. सुरगीच्या मोगाल बापा, आमची मागणी आनी आमच्यो गोरसो आमच्या मुखार घाल्यात. तो आमचो बापूय आमकां बरें तें करूंक सदांच नीट गोड भटाय दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमची दारां तेच बरोबर आमची चिंतना मानता तसली गोडवोर दारां बोदो सोम्या आमची मोरां मानता तसली गोडवोर दारां बोदो सोम्या आमची मोरां दिता तुका फुलां फुलां बोदोर आमची शेतां मोलां उत्पन्न कोच्या ओदीक फुलां मागताव आमी तुजी बालां उत्पन्न कोच्या ओदीक फुलां मागताव आमी तुजी बालां. म्हज्या भावां भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या नेमके पवित्र सोबेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. स्वर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली देणी एकठांय करून आमी तुका वोपून दिता. ती तूं दोयेन मानून घे. ताचे वरवींची खरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें ताचेच वरवीं सासळे सोडवण जोडूंक आमी पावोशें खोर. ह्या मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा ताय बागता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदुनितेचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना तांचे पुर्वेलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक थळांचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं दीर जर आमी आतां शेतां उरतें तेन्ना बासऱ्यान देणें तो वैभवान परतून येतो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवतां बराबर आनी स्वर्गीच्या सोल दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, dolbaranzo sorvespor tu, solari sonsar bola, tuja voi povan, tuja voi povan, tuja voi povan. Un sorgito casoi, soi, un sorgito casoi, soi, sorves poracin
नावी येता ताका सोयसून ओ सोर्की तुका सोय सोय ओ सोर्की तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोरें मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त खेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बासोत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त खेयात आनी आतलें पियेयात. हे म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोर्राचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बासोत आनी सोमेस्त मनशां बासोत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक खोरात. भावार्थाचो गुट पोरगोटुया सोम्याचे उणो खाता आनी कितले पावटी तुवें भवानी सोर आमचें मरण परगोटाव. बापा, जेशा मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आदी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेची कुळा रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुंवळी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गां बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोर वासरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आमच्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या पोरजोरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया करून मागता. अंकवार मरे देवाचे माय सांगाती चपोती बागेवन झुजे बागेवन धरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सास्त्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगातची महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदोर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. मोगाळ बाबा भयणो, सुर्गीचो बाप आमचो मोगाळ बापूय, हो संवसार तर आमच्या हातान घाला. ताच्या उदारपसणान आमी वाडूंक आनी उंडो जावन आसा आनी सोरो जावन आसा ताचें पीक तेंच जाता जेचें कूड आनी रगत. तर बापाक आमकां हाजो उर्थ सजमूंक आमची काळजां मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागया. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिपाव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेन पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोर्गीच्या क्रिस्ताच्या आनी बोर माशें रेखता. तर आमकां चुदारका कुतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर आकारांतली वाठाय. कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दुर्मतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूणचे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल. आमचे कुशेपण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुमे शांती सकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. वासा जेसू देवाचो एकलो स्पूत ह्या संवसाराचें उत्पन्न करतना आमकां सांगात दिवंक आनी निसर्गाचो उर्त सजमावंक पिडेंतली बरी करूंक जशें आमी आयकलां आयज भुकेल्ल्यांक जेवण दिवंक तो आमच्या मदें रावता. ता घेवंक आमी फुडें सोदता तितली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक आपल्या जाग्यार उबी रावची आनी कुमन्याव शेवल्या उपरांत तुमी बसची. While we greatly appreciate the presence of the members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. काथोलिक धर्मामध्ये जाणी बावतिस्म संस्कार घेतले आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. वे कैथोलिक जिन्होंने कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपने जगह पर खड़े रहे.
रावता तुमचे सोवे फोको तोशे जिवीत तुमचे सुबापोनी सुफोसाकले Gesù da quel ami fate, tacia jivana mi jivi. Gesù da quel ami fate, tacia jivana mi jivi. इश्टानो ह्या वेळार आमचे थोडे दांपून आमच्या काळजांत आयलेल्या जेजूक आमी दिनवासुया. जेजू जावन आसा सृश्टीचो रोचणार. आमचो दोनी ह्या वेळार खालतीकायेन ल्हानविकायेन आमचे भितर आयलोलो आसा. आमची काळजां मनां उक्ती करून ह्या आमच्या दोनयाक आमी दिनवासुया. आयज अंतर गितान स्तोत्रकार उद्गारून देवाक वाकाणटा आनी म्हणटा, सर्वेस्पोर म्हजो गोवडी कांयच म्हाका उणें ना. होच गोवडी आमच्या सांगाता ह्या वेळार आसा. पांचवो चोरो मेळटा थंय आमकां व्हरता. शितोड नितोड उदकासोरी तो आमकां पावयता. तर ह्या आमच्या दोनयाक ह्या आमच्या गोवड्याक आमी आमचें जिवीत भेटोवया. सगळें आमचें सूख दूख आमच्यो अडचण्यो आमी ताच्या हातांत घालुया. आमचें जिवीत ह्या वेळार ह्याच जेजूक आमी समर्पुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासनाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या अतीर संवसारांत वस्तू मध्ये जियेतना सर्गेच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोपतल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोड आम्हा सगल्यांक मेळूं म्हण आमी मागता तुज्या प्रितीच्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. मारगांव वाराडांतले यादनिकांक आमचे दिनवास. खेरीतपणी मिसाची भेट भेटयलोल्या आनी देवा उतराची पोरगोटणी केलोल्या फादर दोमिंगोज नोरोना हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ केलोल्यांक आमी दिनवासता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात एकामेकाच्या मोगान जिवंक जेच्याच नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भयणी भावांनो, ह्या वेळार आमी भावार्थान बायगोवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचे मागणें आमी करतल्या. बायगोवन फ्रांसीस शावेरा, Bagion Francis Xaviera, जेजूच्या मोगान Jesucia Mogan, तुझे काळीस Tuce Calis, सगळ्यांच लासताले. Soglens Lastale, देखून Dekun, जेजूचे नांव Jesuce Now, आनी सोडवणेची Sorunici, बरी खबर Boricobor, पोरगोटूंक Borgotum, देसा देसांनी Desa Desani, तूं गेलोय Tugeloi, आनी तुजो जीव Ani Tusoju, जोरोवन मेलोय. Zoron Meloi, ह्या पासत Yapasod, बापान Bapan, तुका सोरकार Tuca Sorgar, मोहिमेन बोललो.
मोहिमेन भरलो आनी संवसारान संवसारान तुजी कूड लेगून कूड लेगून कुसूंक दिली ना. कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर देण्या खातीर संतोशान संतोशान आमी बापाक दिनवासता वाचता आनी आतां आनी आतां आमचेच पासत आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. विनंती मागता. जोणेकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. खरीतपणी आयज आमी सृश्टीचेर नियाळ करता, तर आमच्या सृश्टी पासत आमी मागुया. क्लायमेट चेंज जाता ह्या पासत आमी मागुया. सृश्टीची राखण करूंक जायतीं जाणां झूज कोत्तात, झगडटात, हांचेय पासत आमी मागुया. आनी आमी सृश्टीची राखणदारां जावंक आम्हा स्वता पासत आमी मागुया. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणटा. आमेन. आमेन. San Francisco Xavier, ora cura, gratis amcia mogam, nastolia, besam saiba, desaramcia, sambalun Gopanducha besangam saiba desargoicha sambalun amka Gopanducha. मागता सगल्यांनी सवकासायेन माटवांतली भायर सरची. आयज बागिवोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ 5 वाजता, 6:30 वाजता, 8, 9:30, 11 आनी आयज खेरीत भाशेन 12:30 वाजता पुर्तुगेजान मीस आसतले. There will be Portuguese Mass at 12:30. 2 वाजता, 3:30 वाजता, 5 वाजता कोंकणीन भाशेन मिसा आसतली आनी 6:15 वाजता इंग्लीश भाशेन. कुमसाराक तुमच्यान आयज बासिलिकेच्या साकिस्तीन सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 2:30 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. फाल्यां डिसेंबराचे 2 तारखेर फकत सकाळच्या वेळार कुमसारां आसतली. सांजेच्या वेळार आनी फेस्ता दिसा कुमसारां आसची नात. बासिलिकेंत ओगेपणान पवित्र संस्काराची बोजवण चालू आसा. जाय तांणी थोडोसो वेळ जेजू सांगाता थंयसर सारूं येता. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें.